Sugli ubirauia. San Francisc Xavier Acea Relicice Dobacic Daconic 2025 Utsuic Vorsa Ce Toeri Nimtin Magne. Sorvespora Deva. Sorvespora Deva. Amcea Mogal Baba. Kala Kali Tumuncea Capoitai. Akartai Ani Patoitai. Bagion Francisc Xavier Acea Aponia Ani Misaua Pasot. Ami Duca Din Vasta. Tucea Putacea Cursace Nodotiraun. Tace Mon Botlop Salei. Sonsari man sodun, mișcări urbe, șubortu manațo, tot iradic purgut narțalo. Tacea ridicheci dobacic daconic, toșen dono țar punciui susțuvic vorsac, amitoia satana, poit cursa cea bolan, am țoic țar tirai. Tu ce au trașa uzvadan, ani purișudic monan, tu vendile misaun, soba giliponan, fude vorur, am și paula uzvadai. Hoșem povitrot mea ce spurtin, son sărac borma soditoli, șubortă manaci, urbe un porgut nara, am cancur. Amin. Borghi e e tu e Bapace, anputacea, nepoii, toate mea ce navin. Amin. Să răspătăm cei soviasu. Anicum cei soviasu. Pridicea bănii paună, e disagă de dag din vastână. Să rănstă ce paulă ne-i țurung, bără de corung. Curpani bol, e misa ce bănii dăna maguia. Ani e poitri din fate, pănii vantă gheu în ce gătir. Am ce fat ca olcun gheu ia. Aum patki, sorpodigar teva, ani tumka bau bunnu, mazugunyau tarun santa, manachitun tvaran tarun, vaitadarun pari sarun, avesaiti patka kalan, omusoprat, omusoprat, yabasot vente sudan sutvar mani, sogledo duka gani bhakta, ani tumka bau bunnu, Ucigati ramcha sarasvara de lagi, vinoti korat pun pratun bhakta, sorpodida diyam chika kut kurinam chipat kambuksu nam kasasna cha chuvita paung. Amen. Sonya kadutko, Как лутко Христа, как лутко Христа, как лутко Сомня, как лутко Сомня, как лутко Братуя Nimi sami bedoita, cor sange licha maricha vangra pasot, ani cing corn belan pitancha otmia pasot, nace pasot magtana, kirit bashin maguia cing corn apna so bat de sumrum tat, ocasara te dispaltat, toshen cing corn pide tat sa do spitalani gorani, sani am cam magum kilaila tat ce ugras coria. Sorpodidar papa, Tucea adaran mat, tu ca faute pori, amii tucei seva corung pautau. Tu e basai lole suc zorung, amii dauntana, vate rat dun padona zaunceac. Tu în samca samar mon tu ce la imactau. Am ce sumia ce puta Jesu Christ orvei, tu care de ogen poi tot mea ce ecpanan. Ci e tani rasvot surăita, sasna ce asasna. Amen. Baghiun Paulun, Filip Carang, Borelole, Citivele Vatsop. Moșa, Priticianu. Hau, tumce modea aslo tedna,
तुम्ही मोच्या उतराक खालती आसल्यात तेच भाशेन आतां हांव तुमचे तावन पयस आसतना तुमी खालती आसची ओदीक खरोज आनी भिरांतीन आनी खांपेऱ्यान तुमचे सोडवणेचें काम चलयत रावात खरेंच बरी खुशी आनी बरी कोरणी आपले मोगाचे येवजणे परमणें देवूच तुमचे भितर घालीत आसा विवाद करिनासतना न्हय म्हूण गुणगुणनासतना कितें करचें आसा तें करात हे भाशेन तुमी निरअपराधी आनी निर्मळ खोटे आनी बोस्कोड पिणके मदें खोत नासलोलीं देवाचीं भुरगीं जावंक पावतल्यात जिगजिगत्या नखेत्रां परी तुमी संवसारांत परजळटल्यात आनी जिविताचें उतर ताका दाखयतल्यात अशीं तुमी चोलशात जाल्यार क्रिस्ताच्या दिसा सगले म्हजे प्रयत्न आनी कश्ट निरफळ जावंक नात म्हूण म्हाका अभिमान भोगतलो तुमच्या भावार्थाचो योद आनी भेटोवणी जाता तातूंत मोशें रगत वारूंक पडत तर हांव खुशाल आनी तुमा सगल्यां बरोबर हांव संतोश भरीत जातलो तशी तुमी खुशाल जावन मोशे बरोबर संतोश भरीत जायात देवाचें उतरें आमचो जो बाप जावन दी सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोग सगळीं म्हणया सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोग सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड सर्वेस्पोर म्हजो तारोग कोणूच म्हाका बेंकडायना कोणाचेंच म्हाका भंय ना सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हज्या जिवाचो किल्लो देखून कोणाचेच मुखार म्हाका येना कांपेरो सबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोग सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां विस्वासान म्हजी आशा एकूच ही सर्वेस्पराच्या घोरांत म्हजें तिकाण करून घेवंक सर्वेस्पराची गोडवाय चाकून दादोशी जावंक ताच्या पवित्र घोराचेर दोळे लावून दीस काडूंक सबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो थारोग जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्परा देवाची प्रिती आनी बोलेपण म्हाका भोगूंक मेळटलीं ही खात्री घेवन जियेता काळीज तुजें घोट कर थीर राव सदां बरवाशान सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवर पातयेवन राव जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोग सगळीं उबी रावया जेसू नांवां खातीर बेमान बोक्षास जाल्यार तुमी खरेंच बागी देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा सुरेस्पोर तुमचे सोबी आसू आनी तुमचे सोबी आसू लुका परमणे जेजु क्रिस्ताचे शिव पट्टमान महिमा तुका सोम्या खूप लोकांचे सोमे जेजू बरोबर चलतले आनी ताणें वळून तांकां म्हणलें जर कोणूय म्हजेशी येत आनी आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं भाव भयणी हांचो आनी आपल्या जिवाचो द्वेष करिना जायत ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो आनी जो कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो तुमचे भितरलो कोणूय एक गोपूर बांदूंक सोदीत जाल्यार
तो सोंपोंग गरज इतलो करचो आपणा लागी जायत की ना आचो आदी पहिलो बसून अदमास करचो ना गाय ना तर बुनियाद बांधल्या उपरांत काम शांती पावंक ताका तांक ना जायत जाल्या वळेता तितली ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटली ह्या मनशान बांदूंक आडायले पूण ताच्यान सोंपोंक नजो जाले वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचेर झूज करूंक वेतलो जाल्या 10,000 शिपाय घेवन 20,000 फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना ते आदी पयले बसून चिंतिना जायत जायना तर तो पयसोच आसतना निरोपी धाडून समाधानाचे बोली करूया म्हूण मागतलो तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसो तितल्याकूय पाट करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शिस्त जावन वचो जेजू क्रिस्ताचे शुभ भट्टो माने प्रितीच्या भनी भावनो जेन्ना आमी खंयच्या हॉटेलांत वेता हो व्हडल्या हॉटेलांत पळय तेन्ना थंयसर बुफे सिस्टम आतां कमेस जाल्या बुफे सिस्टम म्हणल्यार जाय ते प्रात म्हणटो तुका जाय पळय ते ऑर्डर करपाचे ना थंयचो जाय ते 100 प्रात आसतले थंय जाय ते काडून खावपाचे पयले फारीक करूंक जाय मागीर तुका जाय ते काड आनी खाव अशें जाय ते काड काडटना थोडे फावटी आमकां जाय पळय तेच आमी काडटा सांगोडेक थोड्यो वस्तू आमी काडिना आमकां आवडटा त्यो काडटा आवडना पळय त्यो आमी नाकाडटा असले आमच्या जिवितानूय तेच घडटा जेन्ना आमचे क्रिस्ती आमी जिवीत जियेतना कितें बरें आहा पळय तें काडूंक गरजेचें कितें आमकां फायद्याचें कितें आमकां सोरगीच्या सुखाक पावपाचें तें काडूंक आमकां गरजेचें आनी हेंच की काडूंक आयज आमकां शिवटमान उलो करता खेरीत भाशेन जेचो शिस्त तो जातलो तो जाल्या ताचो पाटलाव करूंक गरजेचें ताचो पाटलाव तर कोत्तेलो तो जाल्या सोंपें न्हय आगोड आनी आगोड आयक आमी फुडो करूंक गरजेचें प्रितीच्या भयणी भावनो इटलीचो पेट्रियोट गालिबांडी गालिबांडी हो ताचो फुडारी ताणें फुडाकार घेतले थोड्या तरणाट्यांक घेवन इटली आख्या देशाक एकवट हाडूंक टू युनिफाय इटली आनी अशें आसतना ताणें हाचेर झूज मारलें कोण फ्रांस ऑस्ट्रेलिया ताचे झूज मारले 1,000 शिपाय घेवन म्हणजे तरणाट्यांक घेवन ताणें खेरीत भाशेन हो फुडाकार घेतलो आनी ताका अशें नांवूय दवरलें रेड शर्ट्स रेड शर्ट्स आनी अशें आसतना ताणें थंयसरल्या थोड्या जाग्यांक जे कोण चोपक्यान घेतलेले पळय ते सिसली आनी नेपाळ तांकां पत्थून इटलीन भितर हाडले आनी अशें आसतना तो अशें म्हणटा आपणाच्या शिपायांक पडे म्हणटा हांव तुमकां फुकत हांगर आनी तस हें दिता बूक आनी तान दिता हार्डशीप आनी डॅथ आगोडाय आनी मरण फाव करता पूण जो कोण देशाचो मोग करता तो म्हजे फाटल्यान ये दोसू लाभ मन्स कंट्री फॉलो मी दिदीच्या भयणी भावनो कसलीच भावना जेजू आमचे मुखार दवरता जो कोण जेजो शिस्त जावंक सोदता पळय ते सोंपेपण न्हय आगोडाय पूण ह्या आगोडायक फुडो करूंक तूं तयार आसा ताचेरचो पाटलाव करूंक गरजेचें आनी हीच की कल्पना आयचें पयलें वचप भाग्यवंत पावलो फिलिपकारांक बरयतना आमकां दाखोवन करता आनी वावरे जेजूचो पाटलाव करप ताचे तत्वांक साक्षी जावप सोंपें न्हय आगोड पूण ह्या आगोडायक फुडो करता आनी जेजूक चिकटून रावता पळय तो शासनाच्या जिवितान भितर सोदता हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी कोतकोत्यांत मागुया आमेन C38 Sul moci Dita tu ca e gane Tu ca-ți
sur moci, tu ceste corcașe, moce hatge, moce paige, svicargo, alta coșe, tu zomoimo, orgot coru, șupco bol, soglia Bacha bani bhavana majhe tumche balidan swarup dida devapak manda dusre insa mun magat ye tumcha tantre balidan aplya manakari hoime amcha lake shubhechha dava sureshwar kon vale bappa ye jesu cha kudi raktachi nirmol bhetoni tuche mukhar chodu tika lagun tuche subha kakutichha bhav samche tuche patke burgyanche ot monami magtav tyach puta Jesu che navin amen sureshpo tumche sovyasu tumche sovyasu amchi kalso baruya ami ki sureshpara dhanyavad sureshpara kamche devak din vasuya oya shami ami kavo sureshpara poitra bapa sorpadi darani sasna cha deva swarg kalini sottay ami tuka din vasin pao o gaido nitichho ani amcha faidacho pritin tu muncha krochloi nitin taka shiksha dili pun krista amcha sumyaur indoin taka sudoiloi tache udeshin devdutani swargicho soglo dolbar tuchi tor mohima vakanta tache sangati amche tale melun anandhana mi tuchi suti gaitao Bohi, bohi, dolbaracho sorves por tu Bohi, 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 dolbaracho sorves por tu Surgani sosar bolna, tu ja voi boba Surgani sosar bolna, tu ja voi boba Usurgi, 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 tu ca sorriso Sorbes por acelavi, eta atacasu. Sorbes por acelavi, eta atacasu. Usurgi, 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 tu caso viso. Bapa coroț tu povit tu însoglea poit până ci sor. Tu ce poit tot mi-am dat un indeni poit cu urmă mi magdau. Zau ti am cam cea să mi-a zis du Crista ci. Cur ani robot. Apleți coșin coș moron să sunt pe cea din tăni un oget lo. Tu că din va sunt to morlo. Tu aplea și s-a antilo ani murle. O tu mi-i somesc iat ani caiat. Imo ci cur. Tum ce pasot să mă răpunci. Text pori John satotsane calls kitli tu ko navyan din vaslo ti aplya sisan dili ani mulle tumi somes ki hatratle piat i mocha rakta chi calls navyani sasni korara che ye robot patka che bokshane melchak tumche pasot ani somes munche pasot te varo tere e mocha ugda sa korat Pavata so good for go to ya Sunya Chisu Ami Hondo Kata Ani Eka Sitle Pieta Title Pati Tu Voi Boba Yesu Ami tuce moro borgota Bapa tuce mona chani punon chon puna tumi bhakti pani ugdas kartav ani vachvita chona ni chudoni chi kals ka samarpitav tuce mukaryon ka chi seva karu kam ka pav ke ni dikuna mi tuka din vastav
आणि जेजूची कोड आणि रगोची होते आम्हा सुमेस्तां पोई तत्म्यावर व्यक्ताय कोर मुडा मी नम्रताय मागताव सोरेस्परा की प्रितुमी चे विस्तालेले चे पोई चे बेचो उगडास कोर आणि फ्रान्सिस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा सीमा आमच्या आधारी गोळी बापा आणि सगळ्या यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रीती मगान पाडोई पुनोंचोन पणाचो बनोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचे एकाकूत कर तांकांच्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझे पोरसुरीत मुकामोल पलोवंक पाव कर आम्हा सुमेस्तांची दय करून मागता अंकवार मारे देवाचे माई सांगाती भाग्योन जुझे तिचे पोती सांगाती भाग्योन तो दिता भाग्योन सेवास आणि सोर काली तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगताची मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्त तुझे पुता वरवी त्याग जेजू वरवी त्याग जेजू संगता त्याग जेजू थाय होई तत्म्याच्या एक पणान सोर पलिदार बापा सोर वंदनी होई बो तुका शासनाच्या ससनांक आमीन आमच्या सुरुंदराची याज्ञा मनन धरून ताणे चिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया आमचे बापा तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येऊ तुझी खुशी सगळ्यांत सदा तुझी संसारांत जा आमच्या दिसपट गिराय आणि आमचे चिंतल्या तुझी आमची पातका आणि आमकां दायने पडून पूण वायटांतले आमकां सोरेस्परा सोर वायटांतले आमकां निबाद दया करून या जिवितान सोसकाय आमकां दी सोरगीच्या सुखाक आणि आमच्या सुनुंडारा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक परमेश्वर उतरेकता तर आमकां जीव उदार काकोतीन सोर पदकांतली सुटय आणि सोर रगनांतली वाटाय सुमिया जेजू ख्रिस्त तुमचे दोदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचे न्हय म्हणजे पोयत सुभेच्या बाटाचे दिसकाल म्हणजे गोशेपण म्हणे तिका शांती दे आणि तुमचे एकवटान सांभाळ सुची येतानी राजवत रयता सासनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्यास एकमेका मोगान शांती दिवया देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काटले कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे इच्छती देवाची शैली संसाराचे पाप करता ती शैलीच्या जेवणा का पहिल्या अंती आम्ही सगळी इसू भागे एकटाय केल्या देखचिता काचे सुचा मोगा जेसु आमचे दादुस्पो आनुदानी वर्ते पो एकटाय केल्या देखचिता जेसूच्या मोगा जेसू आमचे दादुस्पो आनुदानी वर्ते पो जोय प्रीती मोह बसता तुई देवाची रासा सुई प्रीती मोहक सुई प्रीती मोहक तुई देवाची गिरासा सुई प्रीती मोहक बसता तुई देवाची गिरासा सुई प्रीती मोहक सुई प्रीती मोहक देवाची रासा जीव्या देवाची बिरा चो मोगांच्या काळजा
Turcorea monan curci. Priti e came caci. Civia de vaci bira. Dați-o mogam cea calza. Turcorea monan curci. Priti e ca megaci. Pratia. Sorpodidar, Bapa, tuje devik bol amcha jivitan odik odik bol sodai shankur. Jesucha kudi raktacha ya javanan. Tuve amka puttun jivanani gotayin bollai. Tatun basailele sorgije sukh zaduk. Ya javana varvi amka tayar kur. Ami magtam Krista amcha somya varvi. Amen. Sorispo tumche sovyasu. Tumche sovyasu. Ani sorpodidadhyo. Bap, ani put, ani poitotma tumche rashirvad galo. Amen. Votsiyat kisachi shantinan mogan tumka datta. Devache vodukka. Votsuya Krista shanti votsuya. Votsuya, votsuya, Krista shanti votsuya. Votsuya Krista shanti votsuya. Vaikotolyam votsuya. Dusmanakve maruya. Jesu choshikunyo. Bevarangaluya, ekalis mona zoria. Votsuya Krista shanti votsuya. Votsuya Krista shanti votsuya. Votsuya, votsuya, Krista shanti votsuya. Votsuya Krista shanti votsuya.